गोयचे दोंगुल्लेर एके विनवणेन बदल्लो इतिहास ही आसा खामीण सातेरीची आख्यायिका। आख्यायिके प्रमाणे देवी खामीण ग्रामदेवी सातेरी कडेन एक विनवणी घेवन आयली। तिका स्थायीक जावपाक कसलोच बोवाळ नाशिल्लो, थंड शांत एकांत आशिल्लो जागो जाय आसलो। अशा जाग्यावयल्यान कोंब्याची साद वा मसालो कुटपाचो आवाज लेगीत आयकूंक येना अशी सुवात तिका जाय आसली। मायेस्त देवी सातेरीन खामीण देवीक सावयवेरें वाठारांत जागो दिलो। अठंगे अशें हें रान आनी ह्याच गांवांत देवी खामीणचें देवूळ आसा। एक दीस सातेर माय आपल्या मूळ जाग्यार वचपाक सोदताली तेन्ना खामीण देवीक ती गेल्ली नाका आसली। तिणें सातेर मायक साडयेच्या पदरान गांठ घालून आपली इत्सा सांगली। तेन्ना सातेर मायन थंयच रावपाचो निर्णय घेतलो। तेन्नाच्यान सातेर माय रोहिणीच्या रुपान देवी खामीण वांगडा थंयच रावपाक लागली। धुमे हांच्या द कल्चरल हिस्ट्री ऑफ गोवा ह्या पुस्तका प्रमाणे सावयवेरेंचे सतरकार हे सत्तरी तालुक्यांतल्या अडवय गांवचे। त्या गांवांतल्या सतरकार कुटुंबाक गांव सोडचो पडिल्लो, पूण ताचें कारण स्पश्ट ना। आपल्या मूळ गांवांतल्या सातेरमाय घेवन ते नव्या गांवच्या सोदांत भायर सरले। सावयवेऱ्या पावतकूच हो गांव योग्य आसा अशें तांच्या मुखेल्यान थारायलें आनी तेन्नाच्यान ते सावयवेरे गांवांत आपले सातेरमाय घेवन रावपाक लागले। शार वा गांवांतली गजबज वाठारांत आमी जगतात तेन्ना मनाची शांती एकांतांत आनी शांत वातावरणांत मेळटा। गोंयच्या समृद्ध लोकसंस्कृतायेची आनी सैमाची देख दिवपी अशी ही काणी।